आज दनपारां करमलीवाडे हांगा एक मेजर एक्सिडेंटान तुमचो रिलेटिव हांगा सिरियसली इंजर्ड जाला. एक्झॅक्टली कितें जालें हांगा? तो सावड्डेच्यान आपल्या घरा कडेन वचपाक मलकांनी वयतालो आनी ती ओपोजीट रोड साकून एक गाडी डायरेक्टली येवन ताका हिट करून ती फ्लू जाली गेली. मागीर आमी तेंच्यांनी म्हणजे ज्यो नेबर्स कोण आसलेले तेंच्यांनी ताका फर्स्ट एड ट्रिटमेंट केलो. लायक जे कितें इंजरी जाल्ली ती फर्स्ट एड ट्रिटमेंट दिलो आनी एम्बुलन्स कॉल केली. मागीर पोलीस येयले आनी तेंच्यांनी ऑलमोस्ट हांगच्यान एक ऑलमोस्ट 800 मिटर्साचे एक CCTV फुटेजाचेर ताका धरली. तेन्ना रियलायज जालें की ती गाडी आंध्र प्रदेश रजिस्टर्ड आसा म्हणून. सो आतां धरल्या खंय तांकां? धरल्या अशें म्हणून आमकां न्यूज कळ्ळा काणकोण बॉर्डरीचेर धरल्या म्हणून. आनी तो सद्या एक्सिडेंट जालो तेजी हांयें कशें जाता? कितलीं जाणां आशिल्लीं बायकार? 2 जाणां आसलेली. तो इंजर्ड जाला तो आनी तेजे भाची एकटी आसलेली. सो आतां ताका कितें जाला? इंजर्ड जाला ताका? इंजर्ड जाला ताका तेज्या थायसाक भरपूर मार लागलेलो आसा आनी फाटल्यान बसलेल्या ताका तरी मातसो कमी आसा. स्टील डॉक्टरान परत रेगुलर चॅकअपाक आतां खंय व्हेला ताका? सो पयलीं ताका हांगच्यान स्पॉटा वयल्यान कुडचडे CHC व्हेलें. मागीर मारगांव साकून तेंच्यांनी सांगलें की हांगा जावचें ना GMCन व्हरा.